श्रावण म्हयन्याच्या निमण्या आयतारा वेर्णा वाठारांतल्या श्री म्हाळसा नारायणी देवळान जायांची जात्रा व्हडा उमेदीन मनयली. हे देवूळ तशेंच देवीची मूर्ती लेगीत जायाच्या फुलांनी सजयल्ली दिश्टी पडटा. 1 लाखावर जायांच्या फुलांनी देवूळ सजयलां अशें देवळाचो सचीव सुहास वेर्णेकारान सांगलें. श्रावणाच्या निमण्या आयतारा देवीची पालखी पुराय वाठारान भोंवडायतात. देवीचो आशिर्वाद घेवपाक पयस जिल्ल्यान देवीचे भक्तगण हाजीर आशिल्ले. खूब आनंद जाता की वार्षिक आमच्या श्री जायांच्या पुजेक असंख्य लोकांची उपस्थिती जाली. म्हाळसा देवीचें आमी भाग्य समजतात. जशें आज तुमी जायांच्या पुजेक हजर रावल्यात, तशेंच फाल्यां आमचें श्री मल्हार देवालय सभामंडप आनी वास्तूचो समर्पण सुवाळो आसा. त्याय सुवाळ्याक तुमी अशेंच असंख्य संख्येन हजर रावतले अशी हांव आशा बाळगितां. आमच्या देवस्थाना तर्फे जे आज सगळ्या भावीक उपस्थित रावले तांकां हांव नमळायेचें देव बरें करूं म्हणटा.